तर आमच्या बरोबर आहा एडवोकेट प्रतिमा कुटिनो तशेंच एक्टिविस्ट एंटनी डिसिल्वा आनी ती सपोर्ट दिवपाक येयलेली आहा विरेश बोरकाराक, जो आता सद्याक तरी 5वो दीस तेजो आमरण उपोशणाचो आहा. तर प्रतिमा बाय तुमी सेका सपोर्ट करपाक येयलेली आहा, तर काल CM येवन गेलो पूण तेणें सारकें कॉन्क्रीट आश्वासन दिवना. तर तुमी कशें कितें पळयता? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आयज 5 दीस जाल्ले आसा. आमचो जो यंगस्ट MLA आसा, हू इज अनीस गोंयकार, सन ऑफ द सॉयल, बाब विरेश बोरकार, ताका तुमी आतां क्वेश्चन विचारलो तो CM ताका काल मेळपाक आयलो म्हणून. I think yesterday was the 4th day where he is on hunger strike. I feel that CM Pramod Sawant, who is the Chief Minister, the first citizen, should have come on the first day itself, because वो कोण तामिळनाडू वो कर्नाटका वो झारखंडाचो मनीस न्ही, वो एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, यंगस्ट MLA ऑफ गोवा, हू इज नॉट हियर फॉर हिज पर्सनल गेन. आपले पर्सनल भाटां बेसां सांबाळपा खातीर तो हांगा बडबडना. ही इज हियर ऑन द हंगर स्ट्रायक. आपली काळजी, आपल्या हांगाच्या आपल्या जिवाची काळजी करनासतना तो सबंद गोंयच्या लोकांक लागून आनी गोंय राखपा खातीर तो हांगा आयज हंगर स्ट्रायकार बशिल्लो आसा. इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा आय हॅव नेवर सीन एनी MLA coming and sitting on a hunger strike. I've seen people sitting, I've seen activists doing that, but I've never seen an elected MLA. This is an inspiration. That is Mullah. He is like a inspiration to the younger generation. तो कित्याक रावला तो? आमची शेतां भाटां रानां, आमचे दर्या देगो, आमचे दर्या, आमचे दोंगर सांबाळपा खातीर रावला, जे आमकां न्ही आमच्या पुर्वजांनी दवरला पळय, आनी आमचे फ्युचर पिळगेक आमकां सांबाळून दवरपाक जाय. जशें रानांत वता तेन्ना आमी ल्हान आसतना भुरगेपणांत आमी काजे कडेन वतालीं काजू काडपाक, आमी चुन्नां काडपाक वतालीं, आमी जांबळां काडपाक वतालीं, आमी तरेकवार फळां जनवरां जे पोसता पळय, एनवायरमेंट आसा पळय, ते सैम आमी पळोवपाक वतालीं आनी आमकां कितें तरी मेळटालें फ्री ऑफ कॉस्ट रानांत. तें आयज निसंटन करपाक हो सरकार भायर सरिल्लो आसा मरे. कितें चल्लां कितें रे सरकाराचें? तो कित्याक बसला? TCPत तो आपल्या वांगड्यांक घेवन गेल्लो त्या दीस. ऑन द सेकंड फ्लोर साकून तुमी ताका ड्रॅग करून हाडला. ऑन हूज ऑर्डर्स द पुलीस ड्रॅग्ड हिम? पुलीस विल नॉट सिम्पली ड्रॅग एनीवन लायक दॅट. Somebody's orders, police has dragged him, and that also elected MLA. It is an insult to all the voters of San Andre who have voted for him. It is not about that he's been attacked. Every person who has voted for Viresh Bab, he's been attacked today, and we are also feeling attacked. If an elected representative MLA has been treated like this, tomorrow when we go for protest, amchi dasha kite zatli? Are it is a right. Constitution has given us right. When I was studying law, Constitution it is clearly mentioned right to protest asa. तुम्ही सप्रेस करूंक सोदता? अरे हांव सांगूंक सोदता गोंयकारांक न्ही सांगूंक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान, कोले बालू आयल्यात गांवांत, कोले बालू आयल्यात गांवांत. तुमची शेतां भाटां सांबाळून दवरात. अरे गोंयकारांनो, आय रिपीट, कोले बालू आयल्या गांवांत. अरे गोंयकारांनो, शेतां आनी भाटां तुमचे सांबाळून दवरात. इन सिंपल वर्ड्स आय विल टेल. कोले आनी बालू पयलीं आमी म्हणटाली खबर आमची पुर्वज, अरे शेतां भाटांत पळय कोलो येतलो बालू येतलो, सांबाळून दवरात. हांव हे कोले आनी बालू कोणाक तम करता? आयज BJPचे हे सरकार आसा पळय तितूंत मंत्री बशिल्ले आसा तांकां म्हणटा, हांकां काडीच ना. आयज 5वो दीस हंगर स्ट्रायकर आसा, डॉक्टर येवन वता, ताजे वायटल्स हालपा लागल्या, हांकां कळ ना मरे. हीच दशा समज BJPचे मंत्र्यांक आनी MLAक जाल्यार मागीर कितें? आयज म्हाका फाल्यां तुका उडगासान दवरात आनी हाजेर आमी निशेध करतात. आमचो मुद्दो आसा. आयज वालोर म्हणटा हांव, आख्खे पळय गोंयांतल्यो कितले तरी 1000 लोक आसा. आयज 7:30 जावपा आयलीं. बायल्यो 4-5 दीस हांगा विरेशा बरोबर हंगर स्ट्रायकार भायल्यान बसतात, किमसां खातात, न्हीद ना, जेवण सारकें ना, आपले फॅमिलीक सॅक्रिफायस करून आसा. कित्याक दे नो दॅट विरेश इज रायट एंड ही इज फायटींग टू प्रोटेक्ट एंड टू सेफगार्ड आवर एनवायरमेंट, आवर गोवा विच इज स्मॉल, माणकुलें. आनी इतलें वायट दिसता की काल खंय आयकून येता जो PI आसात, जे एक्ट केलो, मॅन हँडलिंग केलें आमचे MLAक, ताका खंय काडून रिझर्वाक घातला, ट्रान्सफर्ड, रिझर्वड. आमकां तें नाका. आमचो डिमांड आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय, टर्मिनेट करपाक जाय. कित्याक दीस वील कीप कंटिन्यूइंग. एडबर्गाक देखून चेन घालून पुलिसांनी तकलेर मारलो. थँक गॉड, I know what we have suffered with Edberg. 4 months he was in GMC, and I know now when he is at home, discharged. Yesterday I was with Edberg's mother, Edberg's fiancé and father. Till 9:30 I was there.
रडूंक येता पयल्यार बेडीचेर आसा फिजिओक घेवपा पडटा स्पीच क्लॅरिटी ना तुम्ही ताका कॅबेज करून उडयला मरे आनी हेच समज विरेशा बरोबर जालें जाल्यार आमकां यंगस्ट एमएलए ना जावपाचो आनी कोणाक रावल्या रे आमदार कोणाक रावला रे सीएम कोणाक रावल्या रे तुमी हा कोणाक रावल्या विश्वजीत राणे यू आर वेटिंग फॉर विरेश टू डाय अरे एक गाडी आसपाक जाय आनी काल सीएम आयला सीएमान सांगला हे म्हणटलो तो म्हणटलो पॉझिटिव्ह नो सीएम शूड हॅव गिवन आन्सर रायट देर एंड देर हाजेर दाखोवन दिता की तुमकां गोंयकारांचे पडून वचूना तुमकां बिल्डर लॉबीचे पडून गेले आसा कॉन्क्रीट जंगल करपाक सोदता तुमी गोंय काबार करूंक सोदता आयज पळयात हांगा माटो घातिल्लो आसा हांगा डेकोरेशन हाडून दवरिल्लें आसा कित्याक 2 तारखेर होली नाचपा खातीर हांगा डेकोरेशन आनी माटो हाडून दवरला हांगा आमचो एक आमदार मरपा लागला हंगर स्ट्रायकर आसा ताका येवन सानुभूती दिवपाचे सुवातेर ताका एक उतर दिवपाचे सुवातेर तुमी हांगा तुमचे नाचपाची तयारी करता खंयचे हिंदूक बरें दिसतलें येवन हांगा नाचपाक खंयच्या हिंदूक बरें दिसतलें हांवूय पळयतलें न्ही खंयचो हिंदू भाव येवन हांगा डिस्को करतली ती होलीक जेन्ना आमचे गोंयकार आमचो आमदार हांगा मरपा लागला तेन्ना हांव मागता 39A जो आसा 39A स्क्रॅप करचो आनी हेंकां जेंकां ट्रान्सफर केला ट्रान्सफर करून आमच्या दोळ्याक उदक लायनाकात तांकां सस्पेंड करात सो एग्जाम्पल सेट जावपाक जाय जाल्यार कळटलें की तुमीच तांकां ऑर्डरी दिल्ल्यो आनी यू ऑल आर टुडे युजींग देम लायक पपेट्स दीस इज इट प्रतिमा आयज बाबूश मोन्सेरात ताणें एक स्टेटमेंट दिलो आनी ताणें म्हणलें की जे कोण पळय प्रोटेस्टर आहा ते विश्वजीत राणेच्या घरा गेले तेंचेर सगल्यांचेर केसीस घालच्यो म्हणून अरे तेंच जाल्लें आसा रे बीजेपीचे कल्चरूच तें जाल्लें आसा हांवें एक उलो मारिल्लो लास्ट इयर सेंट फ्रांसीस झेवियराक हेंच्या RSSचो चीफ आशिल्लो तो कोण तो वेलिंगरान कितें मोडिल्लें कसले तरी उतरां उडिल्लो बुरशी उतरां उडिल्ले तेन्ना एक कॉल दिल्लो तेन्ना आख्खें गोंय सावथ गोवा आमी पॅरलायज केल्लें आनी तुमी पळयलां आसतलें कशें आमच्या भुरग्यांचेर लाठी चार्ज केलो आनी मागीर कितें केलें मागीर आमचेर एडवोकेट प्रतिमा कुटिनो अलॉंग वीथ 510 लोकांचेर केसीस घातल्यो दीस इज ओन्ली डन नो टू सप्रेस आवर वॉयस बट आमी न्ही गोंयकार जेन्ना उठ्ठा पळय आनी जी सुट्टा आनी ह्या पाटी न्ही ही जी आग पळय उजो लागिल्लो आसा किटी लागिल्ली आसा पळय आतां गोंयकार जागो जाल्लो आसा आनी लोकांकूय सांगता ही एरोगन्सी जी आसा पळय बीजेपी मंत्र्याची खंय तरी स्टॉप करपा जाय लोकांक न्ही सांगता लास्ट मिनीट जे येता पळय मातशें तुमी तांचे कडेन रिपोर्ट कार्ड मागात 5 वर्सां तुमी गोंया खातीर कितें काम केलां तुमी कितें तुमचें बरेपण केलां गोंया खातीर अरे इफ यू आर अ ट्रू लिडर इफ यू आर अ ट्रू MLA इफ यू लव गोवा इफ यू आर अ नील्स गोंयकार सन ऑफ द सॉयल यू विल ऑलवेज वॉन्ट टू प्रोटेक्ट गोंय एंड नॉट डिस्ट्रॉय आवर एनवायरमेंट